बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. प्रितीच्या भावा भयणीनो, पेद्रो आमच्या भावाक आमचे मदलो देवान आपणाक जाय म्हूण आपणाशी आपोवन व्हेलो. आमचे मदलो ताका काडलो म्हूण आमी सगळीं दुखी जाल्या. पूण तो स्वर्गीचो बाप आमकां उलो करून म्हणटा, कोस सोंसतल्यानो वचोन भोगतल्यानो म्हजेशी येयात. हांव तुमकां समाधान करतलो, हांव तुमकां विसव दितलो. तर ह्या आमच्या दुखांत ताची घोटाय आमकां मेळूंक आनी हें दूख क्रिस्त जिवनान आमी सोसूंक आनी त्याच बरोबर आमच्या भावा पासत आतां आमी बापाक प्रार्थुया. परमेश्वर म्हाका चोरयता, आयज म्हाका उणें ना जाला. परमेश्वर म्हाका चोरयता, आयज म्हाका उणें ना जाला. पांचवी चाल तुजी चोरवना, तुय म्हाका विसवतो दिताय. तोण उदकाचो रिपाव वयताय, तोण उदकाचो रिपाव वयताय. परमेश्वर म्हाका चोरयताय, आयज म्हाका उणें ना जाला. परमेश्वर म्हाका चोरयता, आयज म्हाका उणें ना जालो. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं. प्रार्थुया. सर्वेस्परा, काकुतीन आमचे मागणी आयकून घे. पेद्रू तुज्या जाकराच्या ओतम्याक ह्या संवसारांतलो भायर सरूंक तुवें फरमायलाय, ताका स्वर्गीच्या सुखाक पावय आनी तुज्या भक्तांचो सांगाती कोर क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. काकुतीच्या बापान सोर बुजवणेच्या देवा, तो सासणीक मोगान आमची जतन करताय आनी मरणाच्या काळोखांतली आमकां जिविताच्या उजवाडान पावयताय. दुखान सुस्कातल्या तुज्या जाकराचेर तुजी दिश्ट घाल म्हूण आमी खालतेपणी प्रार्थाव. सर्वेस्परा, जातो आमचो आसरो आनी बळ आनी ह्या दुखाच्या काळोखान विलापात आवन तुज्या मुखामोडाच्या उजवाडाक आनी शांतीक आमकां उबार. तुज्या पुतान आमच्या सोमयान आपूण मरून आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून आमी ताचेशी दावोशी कर आनी ह्या विनाशी जिविता उपरांत आमच्या दोळ्यांतली सर दुखां पुसून वेतली तुय आमच्या भावा कडेन आमकां एकवटाय. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं.
आमच्या भावाक या जिवितांतलो आपणा सुरशी देवान आपयलो देखून मातयेची केल्ली ताची कूड आमी मातयेक लायता, पूण मेलेल्यांतलो प्रथम जिवन जाल्लो जेजू आमची विनाशी कूड आपली कुडी सारको अविनाशी करतलो. देखून आमच्या भावाक सोमयाचे आदी करुया. सोमी आपले शांतीन ताका विंगू आनी निमाण्या दिसाक ताची कूड पुनर्जीवन करूं. आमच्या भावा पासत आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ता लागीं प्रार्थुया. ताणें म्हणलें, हांव पुनर्जीवनपणान जिवीत. म्हाका सत मानता तो मरो जाल्यारूय जियेतलो आनी म्हजे ताईं जियेता आनी म्हाका सत मानता तो सासनाक मरचो ना. लाजाराच्या फोंडार तूं रोडलोय सोमया, आमची दुकां पुसून काड. तुवें मेलेल्यांक जिवंत केलें, आमच्या भावाक सासनीक जिवीत दी. आपले पाप रोळलेल्या चोराक तुवें सर्ग बसायलोय, आमच्या भावाक तुज्या राज्यांत घे. आमच्या भावाक पवित्रां वरवीं नितळ केलोय आनी पवित्र तेलान ताचेर मोर मारली. तुज्या भागवंताच्या जोम्यान ताका एकठांय. आमच्या भावाक तुज्या कुडी रोगताच्या पवित्र जेवणान पोसलोय, ताका तुज्या स्वर्गीच्या जेवणाक बसय. आमच्या भावाच्या मरणा वरवीं आमी दुखेस्त जाल्याव. भावार ताचे बुजवणेन आनी सासनीक जिविताच्या बरवशान आमकां धीर दी. तुजे लागीं मागता आनी सगळी आमची मागणी हे करून जेजून शिकयल्ले मागणी आमी म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीय प्रार्थुया. सर्वेस्वरा, आमी तुजे लागीं प्रार्थतांव. तुज्या मेल्ल्या सागराची काकूत कर. आपल्या कोन्याची शिक्षा ताका दिवं नाका, कित्याक तुजी कुशी पाडूंक ताका मोन आसलें. कोऱ्या भावार्थान हांगा ताका भावांतल्यान त्या एकठांयलोय, तेच परी तुजे काकुतीन स्वर्गीय देवदूताच्या वरान ताका स्वागत मेळूं. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं शासनाचो विसो सर्वेस्परा ताका लाबय. दयाळ बापा, तुज्या पुताक तुज्या गोपान बाळगून दवर. तुज्या वांगडा तुजे वेगीन बोलेपणान सुखे सुखोन ही कूड आमी मातयेक लायता. जोडटे दिसाक ती कोर जिवी पुनर्जीवन जेजू बरी. तुजे मोहिमेन पोसोळून दी. ही कूड आमी मातयेक लायता. जोडटे दिसाक ती कोर जिवी पुनर्जीवन जेजू वरवीं तुजे मोहिमेन पोसोळून दी.